Hallelujah. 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 देवाचो मोग म्हाका कसो पयले फावट मेळ्ळा काय. देवाचो मोग हाचो अणभव पयले फावट म्हाका कसो मेळ्ळा काय. देवाचो मोग तुका कसो मेळ्ळा हाचेर उगडास कर. देव तुजो मोग करता. वेगवेगळ्या वस्तू वरवीं देवाचो मोग मेळटा, पण म्हाका देवाचो मोग कसो मेळ्ळा काय. भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, पवित्र पुस्तक अशी गोवाय दिता, देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो रचला, आपल्या सारक्याचो, आपल्या रुपाचो रचला. हें खरें? हें खरें? देवान तुका रचतना खंयसोच सुरवात केली तुजी. तुज्या जिविताची सुरवात खंय जाल्या? सांगा आतां. तुज्या जिविताची सुरवात खंय जाल्या? देवान तुज्या जिविताची सुरवात खंय केल्या? तुज्या आवयच्या कुसव्यांत. तुज्या आवयच्या कुसव्यांत देवान तुज्या जिविताची सुरवात केल्या. तुज्या आवय वरवीं, म्हजे आवय वरवीं देवान आमचो मोग कितलो करता, देवाच्या मोगाची खोलाय त्या मनशा वरवीं, ते आवय वरवीं आमकां उगडापी जाल्या. आमच्या आवया वरवीं, आमच्या माय वरवीं देवान आमचो जायतो मोग केला. आनी देवान आमकां आपल्या मोगांत शिंपल्यात. आमच्या आवय वरवीं, आमच्या बापाय वरवीं, आमच्या आवय बापाय वरवीं देवान आमकां जायते मोगान शिंपल्यात. त्याच बरोबर दुसरोय लोक आहा, दुसरीं मनशां आहात. कुडीक म्हजो शापाय आहा, शामाय आहा, म्हजो घरचो भाव आहा, भयण आहा, तांचेय वरवीं देवान आमकां मोग दिला. भाव भयणीनो, ज्या मनशां वरवीं देवान आमचो मोग केला, त्याच मनशांचेर घडीक आमी आयज आड गेल्या. ज्या मनशांनी आमकां देवाचो मोग दिला, त्याच मनशांक घडीक आयज आमी दुखयता. खरें? खरें? आमच्या जिवितांत जायना अशें? भाव भयणीनो, भाग्योन हांव अशें म्हणटा, हांव म्हज्या जिवितांत मोग ना जाल्यार म्हाका देवाची आजून वळख ना सारकी. म्हज्या जिवितांत मोग ना जाल्यार म्हाका आजुनूय देवाची सारकी वळख ना. आनी जो मनीस मोगान जियेता ताचें सगळें देव जियेता. हांव जरी तर दुयेस करता, हांव जरी तर दुसऱ्यांक कुसड्यापणा वरवीं, म्हज्या रागा वरवीं, म्हज्या नोसाय वरवीं, म्हज्या उतरां वरवीं हांव दुसऱ्यांक दुखयतां. आनी चड करून आमी कोणाक चड दुखयता? आमच्या आवय बापायक. आमच्या आवय बापायक आमी चड दुखयता. आनी आमी आतां नातालांक आमी तयार जाता. नातालांक आमी तयार जाता. जेजूचो जोल म्हळ्यार कितें काय? जेजूचो जोल म्हळ्यार देवाचें विस्वाशीपण, देवाचें मोगाचें देवाचें मोग. भाव भयणीनो, गोरवांच्या गोठ्यांत म्हाका देवाचो मोग दिसती पडटा.
गोरवाच्या गोट्यांत म्हाका देवाचें विस्वाशीपण दिसती पडटा. गोरवाच्या गोट्यांत म्हाका देवाची ल्हानविकाय दिसती पडटा. सुरवातेक देवान हें उतर दिल्लें. आदल्या कोरारान उदिकून बाब लेवी शास्त्राच्या पुस्तकान सुटकेच्या पुस्तकान थंयसर ही मेवतली, हांव सर्वेस्वर तुमचो देव जातलो. हांव सर्वेस्वर तुमचो देव जातलो आनी तुमी म्हजी पोरसां जातली. हांव तुमचे मदें बिराड करतलो. हांव तुमचे मदें म्हजें ठिकाण करतलो. हांव तुमचे मदें जियेतलो आनी तुजेर कितेंच वायट येना जावं हांव तुजे मुखार चलोन वेतलो. हें उतर देवान दिल्लें. देव आपल्या उतराक विस्वाशी. भाव भयणीनो, देव आपल्या उतराक विस्वाशी. आनी जें उतर देवान दिलां तें देव पाळटा. सदांच देव मनशा सांगाता आसलो. मनशाक रोचला ते मनशाच्या दर एका भागांत देव मनशा सांगाता आसलो. आनी भाव भयणीनो, आनी दर काळार मनशाचो सांबाळ करूंक देवान तरेतरेचे उपाय घेतले. आनी सरशेवटी देव आपुणूच मनीस जाता. देव आपुणूच मनीस जाता. जेसू ह्या नांवान मनशा मदें आयलो, मनशा मदें जियेता. भाव भयणीनो, देवाचो मोग तो. देवान उतर दिल्लें, हांव तुमचे मदें सदांच रावतलो. हांव तुमचे मदें बिराड करतलो. सासणाच्या सासणाक हांव तुमचो देव जातलो. गोरवाच्या गोट्यान भाव भयणीनो, जेन्ना तो आमी उमाव घेवंक वेता थंयसर हांवें देवाचो मोग पळोवंक जाय. देवाचें विस्वाशीपण. देव आपल्या उतराक विस्वाशी. देव आपल्या उतराक विस्वाशी. हांव विस्वाशी हा गाय. हांव म्हज्या जिविताक विस्वाशी हा गाय. आमी उतर दिलां जायते फावटी. जावं क्रिज घेतना हांवें देवाक उतर दिल्लें, हांव तुजो गोवाय जातलो. हांव तुजो गोवाय जातलो. कोमयां घेता तेन्ना हांवें एके भाशेन जेजूक उतर दिल्लें, हांव म्हजी कूड तुज्या जेवणांत हांव पोसतलो. आनी पयलो कोमया गेले हांवें एक उतर दिलां, हांव म्हजी कूड म्हजो आत्मो तुज्या पवित्र जेवणान मिसाचे बेटेंतल्यान हांव म्हजी कूड पोसतलो. भाव भयणीनो, म्हजी कूड हांव आयज कशी पोसतां काय? म्हजी कूड हांव कशी पोसतां काय? म्हजे कुडींत हांव कितें घालतां काय? जेजूचें मासा रोगताचें खाण घालतां काय वो आनी कितें घालता? भाव भयणीनो, आमी देवाक उतर दिलां. ज्या दिसा हांव पाद्री जाला त्या दिसा हांवें उतर दिलां. ज्या दिसा तूं काजार जालाय तुवें देवाक उतर दिलाय. अमके भाशेन हांव म्हजें जिवीत जियेतलो. म्हज्या आपोवण्याच्या बेसाक हांव विस्वाशी रावतलो. हांव म्हज्या उतराक विस्वाशी हा गाय. हांव म्हज्या आपोवण्यांक विस्वाशी हा गाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो, ही नातालांची परब देवाचें विस्वाशीपण आमी मनयता थंय. आमी देवाचें विस्वाशीपण समोरमता. गोरवांच्या गोट्यान देवाचें विस्वाशीपण पळोवंक जाय. हांव घडयेक अविस्वाशी जाला म्हज्या जिवितांत. हांव म्हज्या जिवितांत घातकी जाला, पूण देव घातकी न्हय. देव अविस्वाशी न्हय. देव आपल्या उतराक विस्वाशी. आनी त्या पासत गोरवांच्या गोट्यान जेन्ना जेजू पळयताय तो देवाचें विस्वाशीपण तें. देव इतलो आमचो मोग करता. देव इतलो म्हजो आनी तुजो मोग करता. सर्गीचो वैभव, सर्गीची मोहिमा एके भाशेन देवान कुशीक दवरून मनशाच्या मोगा खातीर, मनशाचे सोडवणे खातीर आमचें बरें चिंतून देव इतलो ल्हानवीक जालो आनी मनशां मदें त्या गोरवांच्या गोट्यान जल्माक येता. गोरवांच्या गोट्यान भाव भयणीनो, नातालां समयार आमी देवाची ल्हानविकाय आमी पळोवंक जाय. इतलो देव म्हजो मोग करता. इतलो देव ल्हानवीक जालो. आयकता हितून? आयकतात तुमी? भाव भयणीनो, देव इतलो ल्हानवीक जालो. हांव ल्हानवीक गाय. आमी ल्हानवीक गाय.
म्हजे शेजारीन म्हाका उडकूंक ना, घरांतल्यान हांव भायर सोदतां, जावं मिसाक वयता वो बाजारान वयता, म्हजे शेजारीन म्हाका उडकूंक ना, म्हाका राग येता. म्हजे शेजारीन म्हाका उडकूंक ना. खंयसरी म्हाका म्हजो शेजारी मेवलो वो आनी कोण वळखीचो मनीस मेवलो, ताणें म्हाका उडकूंक ना, म्हाका राग येता. सदांच दुसऱ्यांनीच तुका उडकूंक जावो? तुज्यान उडकुपाक जायना? तुज्या भितर इतलें हें गर्व कित्याक दवरताय? तुज्या भितर इतलें गर्व कित्याक दवरताय? आमचो देव आमच्या मोगा पासत इतलो ल्हान जाला जाल्यार देवाच्या मोगा पासत आनी मनशाच्या मोगा पासत हांवें मातसो ल्हान जावपाक जायना? दुसऱ्यांक हांव ओळखुपाक तयार ना. भाव भयणीनो, देव म्हाका सगल्या वेळार बोगसूंक तयार आहा, सगल्या वेळार म्हाका बोगसूंक तयार आहा, आनी म्हाका बोगसणें दिवंक देव म्हज्या फुड्यांत येता, म्हज्या जिवितान भितर सोदता म्हाका बोगसणें दिवंक, जाल्यार हांव कित्याक राग घेवन रावतां? भाव भयणीनो, देवाचो मोग म्हज्या जिवितान हांव अणभवतलों जाल्यार म्हज्या देवा भाशेन हांव जावंक हांवें पावलां मारूंक जाय. इगोर्जे भितर वो घरा भितर हात जोडले आनी मागणेच केल्यार पुरो ना. देवाचो मोग आनी संवसाराचो मोग बाराबर वचना. भाग्यवन जुवांव आपले चिटीन म्हणटलो, भाग्यवन जुवांव आपले चिटीन दुसऱ्या हावेसवरान 15वी वोल्ड 14वी 15वी वोल्ड थंयसर मेळटलें, संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूचो मोग करी नाकात. जो कोण संवसाराचो संवसाराच्या वस्तूचो मोग करता ताचे भितर देवाचो मोग ना. तुका देवाचो मोग जाव जाल्यार संवसाराच्या वस्तूचो मोग करी नाकाय. भाव भयणीनो, आयज आमकां एक व्हडली वसकताय, व्हडली ताळणी, आनी ती म्हळ्यार बाजारान ज्यो वस्तू येता तितल्योय वस्तू आमी एके भशेन आपणायता. कांय वायट ना. उजारखोर वस्तू बाजारान कितें नवें येता, नवें येता तें हाडल्यार कांय वायट ना, पूण वस्तूचो गुलाम जायना कांय. बाजारान जे संवसारान जे येता संवसारी वस्तूचो मोग करिना कांय. संवसाराच्या वस्तूचो उपयोग कर, जिविताची कुशालकाय वाडय, पूण संवसारी वस्तूचो गुलाम जायना कांय. संवसारी वस्तूचो मोग करूंक लागशी, देवाचो मोग करूंक पावचो न्हय. हेंच भाव भयणीनो आमच्या गोंयच्या सायबाक फ्रांसीस शेवेराक भाग्यवंत इनासान उगडास केल्लो. देवाच्या उतरांतली वोळ घेवन फ्रांसीस हो सगलो संवसाराचो मान, ही संवसाराची वडवीक तुवें जोडशी आनी तुजो आत्मो इबाड केल्यार कित्याक कोत्ता? इनासान पळयल्लें फ्रांसिसाचें जिवीत. इनास पळयता फ्रांसीस संवसारी जाता, संवसाराचो मान सोदता, संवसाराची वडवीक सोदता, त्या पासत ताका शिडकायता. देवाचें उतर ताचे तकलेन घालता, देवाचें उतर ताच्या काळजान घालूंक इनास वावुरता, आनी देवाचें उतर ताच्या मनान काळजांत रिगल्या उपरांत फ्रांसीस भाव भयणीनो दुसरोच मनीस जाता. तो आपलें जिवीत एके भशेन नवसरता, देवाच्या आदारान आपल्या जिविताची बदलणी करता. देवाचो मोग ते अणभवता, देवाचो मोग अणभवता, आनी एक पावट देवाचो मोग अणभवल्या उपरांत भाव भयणीनो ताचें जिवीतूच बदलता. ताच्या जिवितान प्रमाणीकपण येता, ताच्या जिवितान नवेपण येता. भाव भयणीनो, म्हजें जिवीत कित्याक बदलोन ना काय? म्हजें जिवितान कित्याक बदल येयना काय? हांव आदीं तसोच आसलो, 5 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, तेंच करीत हां. म्हज्या जिवितान कित्याक बदल येयना काय? म्हज्या जिविताची नवसरणी कित्याक जायना काय? कित्याक भाव भयणीनो, घडयेक म्हज्या जिवितान आजुनूय देवाचें उतर रीग घेवंक ना. देवाचें उतर रीग घेवंक ना. वो घडयेक म्हाका देवाच्या मोगाची आजुनूय ओळख मेळोंक ना. देवाच्या मोगाची घडयेक ओळख म्हाका मेळोंक ना. देवाचो अणभव म्हाका मेळोंक ना. भाव भयणीनो,
उबी रावया आनी चित दिवन हें देवाचें उतर आयकुया. चित दिवन देवाचें उतर आयक. सगल्यांनी आपले हात जोडल्यार बरें. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजूची बरी खबर. जेजून म्हळें कोण एकल्या मनशाक दोग पूत आसले आनी तांच्या मदल्या एक धाकट्यान बापायक अशें म्हळें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी बापायन तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकट्या पुतान आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय केलें आनी घरांतलो भायर सरून तो एका पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. आनी थंय मस्तें जिवीत जिवन ताणें आपली गिरेस्तकायेची वाट लायली. आनी ताणें सगळें वगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर भूक पडली आनी तोय अडचणीक सांपडलो. तेन्ना वचून तो त्या गांवांतल्या कोणेकल्यागेर चाकरेक रावलो आनी ताणें ताका आपल्या शेतान दुकरां चोरूंक धाडलो. आनी दुकरां खातात त्यो सांगो तरी खावून आपलें पोट भरूंक ताका खुशी येताली, कित्याक कोण ताका जेवंक कांयच दिनासलो. शेकी सोयराणांत येवन ताणें म्हळें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरा नाका पुरो जायसर जेवण खावून आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापायशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणून आनीक म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी उठून तो आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुरचुरलें आनी धांवून वचून ताणें ताका वेंग मारली आनी ताचे उमेक घेयत रावलो. पुतान ताका म्हळें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड पातक केलां. म्हाका तुजो पूत म्हणूंक आनीक म्हाका फावना. तेन्ना बापायन आपल्या चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक वस्त्र वेगीचे वेगळी हाडून ताका न्हेसयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणो घालात. गुलगुलीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावून पिवून खुशाल जावया, कित्याक हो म्हजो पूत मेल्लो तो नव्यान जिवन जाला, सांडलेलो तो परत मेळ्ळा. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. बसूया. भाव भयणीनो, ह्या धाकल्या पुतान मनान प्लॅन करून, मनांत येवजण घडोवन घरांतलो भायर सरलो. प्लॅन आसलो ताचे तकलेन भितर. मनांत एक येवजण आसली आनी सगळें कितें आपलें आसलें पळय ती गिरेस्तकायेचो पोटलो घेवन तो भायर सरलो. पूण ताचो प्लॅन फेल जालो. ताची येवजण आसली ती फेल जाली. भाव येद्या व्हडल्या घराचो पूत ज्या घरांत इतलें वावराडी आसले आनी वावराडीक सुद्दां बरो मान आसलो, जेवण खाण आसलो, त्या येद्या व्हडल्या घराचो पूत दुकरांचें दोण खावंक पावलो, दुकरांचें खाण खावंक पावलो, तेंय मेळना जालें. भाव भयणीनो, असल्या दोलडीरपणाक हो कित्याक पावलो काय? इतले पयशे घेवन भायर सरलेलो, इश्ट आसले, कुडीची फोलगां करपाक तेच्या सरभोंवती मनीसूय आसले. इतलें आसतना आंगान बरो आहा, कुडीन बरो आहा, असल्या दोलडीरपणाक कित्याक पावलो? बाबानो आनी भयणानो, जेन्ना आमी जे निचेव करता,
जेन्ना आमी जे निच्यो करता त्या निच्योवान पातोक रिगलोलें आसा. जे निच्यो आमी करता, जे डिसिजन आमी घेता त्या डिसिजनान पातोक रिगलोलें आसा. तेन्ना भाव भयणीनू ते तसले निच्यो फिस्कोटोन वेतात. ते केन्नाच साकार जावचे ना. त्या धाकल्या पुता भाशेन भाव भयणीनू आमी असले निच्यो करता जायते फावटी, ज्या निच्योवान आपलेपण जायतें आसा, ज्या निच्योवान जायती आशा आसा, स्वार्थी आशा आसा. जे निच्यो आमी करता तातूंत त्या निच्योवान भितर पोजोडपण आसा, राग आसा, पातोक आसा. भाव भयणीनो, जेन्ना असले आमी निच्यो करता तेन्ना त्या धाकल्या पुता भाशेन आमी दोळटीरपणाक पावता. आयजूय घडयेक आमच्या घरान भाव भयणीनो जसो तो धाकलो पूत दोळटीरपणाक पावल्लो, तशे घडयेक आमचेय गोराबे थोडे आमच्याय गोराबे घडयेक दोळटीरपणाक पावल्यात. वयरूच सोरना म्हजो गोराबो. येयल्लो दीस झगडीं, येयल्लो दीस केस्तांवां. भाव भयणीनो, कित्याक जाता काय अशें? पातोक जावन आसा भाव भयणीनो मूळ कारण. पातकाक लागून आमच्या घराची शांती पिड्यार जाता. पातकाक लागून आमच्या घरान जे भावपण आसलें तें पिड्यार जालां. पातकाक लागून आमच्या कुटुंब पिड्यार जाल्यात. देव मोग करिना न्हय, देव मोग करता. देव सदांच आमचो मोग करता. पूण भाव भयणीनो, जरी तर हांव देवाच्या मोगाक फोंट मारता आनी हांव म्हजे वाटेन वेता जाल्यार भाव भयण अशें जातलें. जसो तो धाकलो पुतान बापायच्या मोगाचेर फोंट मारली, बापायच्या मोगाक तो एके भाशेन ओकमान करता आनी आपूण आपलें जिवीत जिवंक सोदता. आमी तशेंच एक पावट करता. देवाच्या मोगाक एक वेळ ओकमान करता. देवाच्या मोगाचे उपकार आमी आटोवंक नको. आमचो बाप, आमचो देव, आमचो जेसू आमकां इतल्या देण्यांनी भरता, पूण आमकां जाय आमचें जिवीत. इल्लोसो वेळ हांव देवाक दिवंक सोदिना. इल्लोसो वेळ हांव देवाक दिवंक सोदिना. तेर सुद्दां घडयेक करूंक हांव आळसाय करता. आयज आमच्या कुटुंबीक जिवितांनी, फामिलीच्या जिवितांनी खुशालकाय ना, शांती ना, एकवट ना, मोग ना, बोगसणें ना. राग हा, कितलोच राग. कोणाचो राग? हांव म्हज्याच भावाचो राग धरता. तूं तुज्याच रोगताच्या भावाचो राग धरून हाय. तुजे भयणीचो, रोगताचे भयणीचो राग धरून हाय. 1 वर्स जालें, 2 वर्सां जालीं, 5 वर्सां जालीं, 10 वर्सां जालीं, 20 वर्सां जालीं. तुज्या भावाच्या रागान हाय तूं. देवाचो मोग कितें शिकयता तुका? हें म्हाका शिकयता काय? देवाचो मोग म्हाका म्हज्या भावाचो राग धरूंक शिकयता काय? देवाचो मोग म्हाका दुसऱ्यांची नोसाय करूंक शिकयता काय? देवाचो मोग म्हाका म्हज्या आवय बापायक दुखोवंक शिकयता काय? भाव भयणीनो, जरी तर हांव देवाचो मोग हांवें अजुनूय वळखोंक ना जाल्यार देवाचो मोग म्हाका वळखतलो. हांव मनशांक दुखयता, सगळ्या वेळार रोडयता. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो, म्हजो एकलो इश्ट, ताची हॉटेलां आसात, 2-3 हॉटेलां आहात ताची. ते वाटेन कालांगूट कांदोली, ते वाटेन हांव ते वाटेचो. ते वाटेन कालांगूट कांदोली त्या म्हज्या इश्टाची 3 हॉटेलां आहात. बरीं व्हडलीं हॉटेलां आहात. आनी हीं ताचीं हॉटेलां बरीं चलतात. आनी तो खूद गोवाय दिता. एक दीस गोवाय दिता. जायतीं वर्सां जालीं आतां ती गोवायकी आयकले. 10-12 तरी वर्सां जालीं ती गोवायकी आयकल्यार हांवें. तो गोवायकी दितालो अशेंच एका मागण्यांक. तो सांगूंक लागलो लोकांक, म्हजीं 3य हॉटेलां बरीं चलतात. म्हजीं 3य हॉटेलां जायतो पयसो म्हाका हाडटालो, जायतो फायदो जातालो. तेन्ना 15 एक वर्सां फाटीं तो म्हणटा,
हे तिनूय हॉटेलां दिसाक 3 लाख हाला वयर सदांच जोड. 3 लाख दिसाकूच 3 लाख वयर जोड जाता. पूण भाव भयणीन तो म्हणटा फुडें, पूण आपल्या भितर कितें तरी उणें आसलें. आपूण खुशाल नासलो. इतले पयशे येताले भितर, इतली गिरेस्कां येताली, पूण आपल्या भितर खुशाल नासलो. आपूण जेन्ना रेतीराक गेल्लो, आतां केरला बंद जाला, पूण सुरू जाता सुरू. पूण भाव भयणीन थिसर केरला वचोन जायत्या जाणांच्या जिवितान बदल येयला. डिवायन रिट्रीट सेंटर ह्या घराक लागून भाव भयणीन जायत्या जाणांच्या जिवितान बरेंपण येयलां. आमच्या गोंयकारांच्या जिवितान कितलें बरेंपण येयलां. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. हो भाव म्हणू लागलो, जेन्ना हांव थंय रेतीराक गेल्लो, रेतीराच्या 3ऱ्या दिसा म्हणटा, सुमानभर रेतीर आमी जाणो केरला, 3ऱ्या दिसा आपल्या जिवितान म्हणटा हें देवाचें उतर म्हणटा अशें रोंबलें, आपलें जिवीतूच एके भाशेन आलोयलें म्हणटा. आपल्याक म्हणटा हें उतर तेंच उतर जें फ्रांसीस शावेराक भागवत इनासान म्हटलें तेंच उतर. सगलो संवसार तूं जोडीत, सगलो संवसार तूं जोडीत आनी तुजो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. संवसाराचो सगलो मान तूं जोडशी, पूण तुजो आत्मो निमाणो इफेन्नान गेलो मनशाक कसलो आदाव. हें उतर म्हणटा तो तो भाव आसलो, पाद्री न्हय तो, एक सादो भाव जो देवाचें उतर दितालो. तें उतर परगट्टाना म्हणटा तें अशें रोंबलें म्हज्या काळजांत. तो म्हणटा आपल्याक म्हणटा एके भाशेन कितें जालें, ती आख्खी रातभर आपल्याच्या मनान तेंच घुंवता. एके भाशेन कोण तरी आपल्याक सांगता म्हणटा, कोण तरी आपल्या कडेन उलयता, गमना जालें. कित्याक उपकारो तुवें इतले पयशे जोडून, इतलो पयसो, इतलो दुडू एकठांय करून निमाणें तुजो आत्मो तुवें इफेन्नान घातलो, कित्याक उपकारो. तेन्ना आपल्याक उडास येयलो म्हणटा आपूण जे भाशेन हे पयशे एकठांय करता तें सारकें ना. आपूण तो सांगता आपल्या जे पातोक कितें तें आपल्या वावराड्यांक म्हणटा आपणें जायते त्रास केले. आपल्या हॉटेलाचे जे वावराडी आसले तांकां वेटरांक कुजनेरांक जे पागार फावो तें आपूण दिनासलो. सवाय ते वेटर घेतालो, सवाय जे कोण आहा सवाय कामदार तुजे हाडटालो आनी तांचे कडल्यान जायतें काम करून घेतलो. ते कितले त्रास पडटा ते पडोंक ना आपल्याक. कितलीं वरां काम करून घेता पोत तांकां भिरांत घालतालो. मातशें कितें कितें मातशी चूक जाली तापयतालो. भाव भयणीनो, हो भाव म्हणटा तांचो एके भाशेन आपणें घाम खाल्ला म्हणटा, तांचें रोगत एके पिळ्ळां आपणें. आपलें बिझनस जोडटालें पूण तांचे सगळें आपणें पातोक आदारलेलें. आनी ह्या रेतीराच्या दिसांनी म्हणटा देवान म्हाका उगडास केलो. रेतीर जाल्या उपरांत आपणें पयली वच केली म्हणटा ती म्हज्या वावराड्यांक सगळें हांवें जें पातोक आदारलोलें तांकां तांचे एके भाशेन पयशे परतून दिले. तांकां बोनस दिवन, तांकां उदीक पयशे दिवन, तांचो पागार वाडोवन, तांचे फावो ते पागार करून तांकां आपणें एके भाशेन मान दिलो. भाव भयणीनो, आयज हो भाव खूब खुशाल. तो खुशाल घडयेक हांव नकळो आतां ताचो फायदो कितलो जाता, पूण ताच्या जिवितान आयज वेगळीच खुशालकाय आहा. ताचे कडेन उलयतनाच गमता ह्या मनशाक देवाचो अणभव मेवला, देवाचो मोग ताका मेवला. आनी देवाचो मोग मेवला आनी दुसऱ्याय सगळें तो मोगान वागता. जावं ताच्या हॉटेलाचेर काम करतात तांचे सगळें दुसऱ्याय सगळें मोगान वागता. भाव भयणीनो, देवाचो मोग अणभवतलोय जाल्यार भावार्थाची गरज. देवाचो मोग अणभवतलोय जाल्यार भावार्थाची गरज. भाव भयणीनो, आनी त्या पासत भावार्थ वाडटलो जाल्यार मागण्याची गरज. मागणें गरजेचें. जे मारेन तूं मागणें करिनाय तुजो भावार्थ वाडना. ही म्हजी उतरां न्हय, मदर तेरेसा अशें म्हणटाली, द फ्रूट ऑफ प्रेयर इज द डीपनिंग ऑफ फेथ. द फ्रूट ऑफ प्रेयर इज द डीपनिंग ऑफ फेथ एंड द फ्रूट ऑफ फेथ इज लव एंड द फ्रूट ऑफ लव इज सर्विस
अँड द फ्रूट ऑफ सर्वीस इज पीस. तुका देवाचो मोग अणभवूंक जावो, देवाची शांती अणभवूंक जाय, पयलें मागणें जाता तितलें ल्हानविकायेन कर. ल्हानविकायेन मागणें कर. तूं हांवें अशें चिंतूंक फावना हांव दुसऱ्या परस अदीक बरो, हांव सदां मिसाक वयतां, म्हज्या घरांत सदां तेच जाता म्हणटकूच हांव अदीक बरो, हांव म्हज्या शेजाऱ्या परस अदीक बरो, कित्याक म्हज्या घरांत तेच चलता, म्हज्या घरांत जिविताचो प्रकाश वाचतात, म्हज्या घरांत डेली फ्लॅश वाचता, हांव बायबल वाचता म्हणटकूच हांव म्हज्या शेजाऱ्या परस जांच्या घरांत तेर्स ना सारको, जांच्या घरांत जी मिसाक वचना तांच्या परस हांव अदीक बरो. असलें घर बरें न्हय. असलें उत्मीक घर बरें न्हय. असलें उत्मीक घर आमकां जेन्ना आमच्या भितर सोदता तेन्ना भाव भयणींनो आमीच आमकां कितें देवा चडशिल्लीं पयस करता. पळय तुज्या भितर हा जाल्यार, तुज्या भितर असलें उत्मीक घर हा जाल्यार पळय, तुका देवाचो मोग जावो, देवाच्या मोगाची बेसांवां सोदताय जाल्यार उत्मीक घर हा जाल्यार पळय हांव अदीक बरो. घोडेक अशेंय दिसूंक शकता हांव सद्दां मिसाक वयतां म्हणटकूच हांव दुसऱ्या परस अदीक बरो, हांव म्हजे सुने परस अदीक बरी, म्हजी सून कांय मागणें करिना, ताका तेच म्हणटा तो नाच. तुजी सून तेच करिना जायत, तुजी सून बायबल वाचिना जायत, तूं कोत्ताय जाय, पूण हाचो अर्थ असो न्हय तूं अदीक देवाच्या मोगांत हाय. ल्हानविकाय घे. तूं तेच कोत्ताय बरी वोस, मिसाक वयताय बरी वोस, मागणें कोत्ताय बरी वोस, पूण ल्हानवीक जा. ल्हानवीक. आमचो देव, आमचो जेजू खुर्सार मरो पर्यान ल्हानवीक खालतो. ल्हानवीक खालतो जालो. बोडाय दाखयना, बोडाय दाखयना. ताच्यान सोंपेपणी बोडाय दाखोवंक जाताली, ताका पदवी आसली जेजूक, तरी पूण ल्हानवीक. ल्हानवीक. भाव भयणीनो, ल्हानविकायेन मागणें कोत्ताय तेन्ना ल्हानविकायेन मागणें कर. उगडास धर जेजूच्या उतरांचेर. जेजून उगडास, जेजू दोग मनशांची खबर कोत्ता एक फावट. जेजू म्हणटा उगडास हा, मंदिरान दोग जाण मनीस चडोन गेले, एकलो फारिजेव आनी एकलो 2 वसूलदार. फारिजेव म्हणटा ते कोण? धर्मीक मनीस. हांव आनी तुमी फारिजेव कशीं? आमी धर्मीक मनशां, आमी धर्मीक मनशां, आमी धर्माचो मोग कोत्ता पळय तसलीं धर्मीक रितीनी वांटो घेता. तो फारिजेव फुडें वचून व्हडल्यान पेपारें वाजयता, आपल्याच कोरण्याचें हांव उपास करता, हांव दान करता, हांव हें करता तें करता, हांव चोर न्हय, हांव पदवारी न्हय, हांव तें पातक करिना, हांव हे त्या मनशा भाशेन न्हय. देवाक सांगता आपल्याच गुणाचें व्हडपण देवाक सांगता. मी गर्व. आनी तो बाबडो आसलो 2 वसूलदार फाटल्यान, तो हड्डे बडोवन ल्हानविकायेन मागणें करता, सायबा हांव पातकी म्हजी काकूळट कर, सायबा हांव पातकी म्हजी काकूळट कर, सायबा हांव पातकी म्हजी काकूळट. परतून परतून देवाची काकूळट. भाव भयणीनो, आमकां देवाचो मोग जावं मागणें करतना ल्हानविकाय. ल्हानविकाय गरजेची. जेन्ना तुजें मागणें, जेन्ना म्हजें मागणें ल्हानविकायेन हांव करता तेन्ना भाव भयणीन आमचो भावार्थ वाडटा, आमचो भावार्थ थीर जाता. द फ्रूट ऑफ प्रेयर इज द डीपनिंग ऑफ फेथ. डीपनिंग ऑफ. आनी जेन्ना आमचो भावार्थ वाडटा, भावार्थ अदीक खोलावता तेन्ना भाव भयणी आमचो देवाचो मोग आमकां मेळटा. देवाचो मोग अणभवूंक मेवता, देवाची शक्ती अणभवूंक मेवता, देवाची पदवी अणभवूंक मेवता. भाव भयणीन जायती पवित्र पुस्तकांत जायते मनीस आसात ते भावार्थान आयले जेजू फुडल्यान, भावार्थान आयले, भावार्थान आयले, देवाची पदवी अणभवली, देवाचो मोग अणभवलो, देवाची काकूळट अणभवली आनी त्या पासत ते तांचें जिवीतूच बदललें. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भाव भयणीनो, नातालांचे परबेक आमी तयार जाता. फुडलो सणवार म्हळ्यार नातालांची परब. नातालांची परब. आनी हांव तुमकां सुरवातेक म्हणटालो, गोरवाच्या गोठ्यांत देवाच्या मोगाची तेंगशी म्हाका दिसती पडटा. देवाच्या मोगाची तेंगशी. इंग्लीश भाशेंतल्यान म्हणटले आमी द क्लायमॅक्स ऑफ गॉड्स लव. The climax of God's love is manifested in the manger. The fidelity, the faithfulness of God is manifested in the manger.
द ह्युमिलिटी ऑफ गॉड इज मॅनिफेस्टेड. भाव भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आमी जाणा पॅन्डेमिकाक लागून इगोर्जो बंद पडल्यो, मिसां बंद पडलीं, साक्रामेंट बी जायत्यो वस्तू बंद पडल्यो. म्हजो भावार्थूय बंद पडलो काय? आमचो भावार्थूय बंद पडलो काय? इगोर्ज बंद जाली, मिसां बंद पडली, भाव भयणी म्हजो भावार्थूय बंद पडलो काय? म्हज्या भावार्था सवें म्हजी वागणूक कितें जाली काय? पॅन्डेमीक परतून येवंक शकता, लॉकडावन परतून जावंक शकता, इगोर्जो परतून बंद जावंक शकता, मिसां परतून. भाव भयणीनो, आमचो भावार्थ बंद जावंक ना. आमचो भावार्थ वाडोवपाक आमी तोजवीत करूंक जाय. आमचे भावार्थ वाडोवपाक आमीच प्रयत्न करूंक जाय. आनी अदीक करून आमी पयलीं वाडलोलीं आहा पळय तीं आवय बापूय, पाद्री माद्री, आमची देख जावंक जाय भावार्थाची देख. आमची देख जावंक जाय भावार्थाची. आमी आळसाय कोत्ता भावार्थाचे वस्तूंनी, जाल्यार कसलो क्रिस्तांव हांव? इगोर्जो ओपन जाल्यो, इगोर्जो उक्त्यो जाल्यो, मिसां चलता, तेन्नाच हांव क्रिस्तांव कसो काय? नाजाल्यार म्हज्या कडेन घरा कडेन म्हज्यो वस्तूंगी कांय करूंक जायना? देवाचो मोग म्हाका मेळ्ळा जाल्यार, भाव भयणीनो, देवाचो मोग खरेंच म्हाका मेळ्ळा जाल्यार अदीक भावार्थाच्यो कोरण्यो करूं हांव सगळोच उर्बेन भरलोंक जावं. आनी दुसरी वस्त, भाव भयणीनो, जेजून आमकां जाय तें मानामेन दिवंक नात. जेजून आमकां जाय तें मानामेन दिवंक नात. परतें जाल्यार एकूच मानामेन दिला, तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. तुजो मोग कोत्ताय तसो तुज्या पेल्याचो कर. भाव भयणीनो, हांगासर जें आतां हांवें वाचलां, ही जी दोयाळ मोवाळ काळजाचो बापूय ही वोपार वाले, थंयसर हो धाकलो पूत ओडचोणेक सांपडलो म्हणटा. तो ओडचोणेक सांपडलो तेन्ना तो सोयराणांत येयलो. आयकलां तुमी न्हू? तो धाकलो पूत ओडचोणेक सांपडलो तेन्ना तो सोयराणांत येयलो आनी तो मागीर म्हणटा, हांव हें कोत्तां कितें हांगा? म्हज्या पायच्या घरा थंयसर कितले मानाय आहात, कितले बरें बरें जेवतात, विसो घेता, आनी हांव हें दुकराचें दोण खाता हांगा, दुकराचें खाण करता. तो सोयराणांत येयलो, हांव म्हज्या पायच्या घरा वेतलो. ओडचोणेक सांपडलो तेन्ना. भाव भयणीनो, फाटल्या दिसांनी आमी ओडचोणेक सांपडले न्ही. जेन्ना कोवीड ही महामारी, ही वशाची पिडा सगल्याक पेरवताली, आमी ओडचोणेक सांपडली. जेवणा खाणांक ओडचोणेक सांपडली, भायर सोरोंक भितर सोरोंक भियोन ओडचोणेक सांपडली. पूण हांव म्हज्या सोयराणांत येयलां काय? तो टायम घडयेक, ती ओडचोण घडयेक आतां गेली. तो प्रॉब्लम आसलो तितलो उणो जालो. हांव सुदरलां काय? हांवें म्हजें जिवीत बदललां काय? ओडचोण येयल्ली म्हज्याय जिवितान, म्हज्याय कुटुंबाच्या जिवितान ओडचोण येयल्ली, ओडचोणेक सांपडली आमी, पूण घडयेक सुदरोंक ना जायत, सोयराणांत येवंक ना जायत. आमच्या बरोबरची कितलीं जाणां मेलीं, पूण हांव आजुनूय सोयराणांत येवंक ना. हांव म्हज्याच चिंतनांनी घुस्पलां, हांव म्हजीच शाणेपणांनी घुस्पलां, हांव म्हज्याच वेगळ्याच जिवितान घुस्पलां. हांव आजुनूय सोयराणांत येवंक ना. तो धाकलो पूत पळयात, ओडचोणेक सांपडलो, तो सोयराणांत येयलो. हांव म्हज्या बापायच्या घरा वेतलो. हांवें जें केलां, हांवें जीं कर्तुबां केल्यां ती इतली वायट, इतली खोटी, हांव म्हज्या बापायक सांगतलो, बापा, तुजो पूत म्हणून म्हाका फावो ना. तुजो एक मानाय कसो म्हाका लेख. ल्हानविकाय पळय, तेज्या चिंतनांनी ल्हानविकाय पळय कितली हाडली ती. एक वेळ आसलो, गोरवान, नेटान, बोळान, रागान शेवटोन गेल्लो घरांतलो. आतां तो परतून येता. सोयराण दिल ल्हानविकाय. हांव म्हज्या पायक सांगतलो, पापा, तुजो पूत म्हणून हांव फावो न्हय, म्हाका आनीक फावो न्हय. हांवें तुका दुखयला, हांवें ओकमान केला. तुजो एक मानाय कसो म्हाका लेख. आपल्याच घरांत मानाय कसो लेख. ही ल्हानविकाय पळयात. भाव भयणीनो, आमकांय ही ल्हानविकाय आसूंक जाय. हांव देवाचो मोग, म्हाका जेजूचो मोग, पवित्र आत्म्याचो मोग हांव अणभवूंक सोदतां जाल्यार ही ल्हानविकाय म्हाका आसूंक जाय. भाव भयणीनो,
क्रिस्मसाक बरें आंगोस न्हेसलें, बरें सूट घातलें, पूण देवाचो मोग मेवचो ना उगडास तर. देवाचो मोगाची अणभव जावो, देवाच्या मोगाची घोडसाण जावंक सोदताय, ल्हानविकायेन बरें कुमसार कर. ल्हानविकायेन भावार्थान बरें कुमसार कर. तुजें पातो कोडकून घे, पातो कोडकून घे. जे भाशेन तेणें म्हटलें, तुजो पूत म्हणून म्हाका फावो ना. भाव भयणीन, आमी जे देवाक सांगूंक जाय, जेजूक सांगूंक जाय, जेजूक सांगूंक जाय, जेजू हांव चुकलां सायबा, तुजे काकुळतीन म्हाका बोगोस, तुजे वेंगेन म्हाका परतून घे. हांवें तुज्या मोगाक ओकमान केला, हांवें तुज्या मोगाक ओकमान केला. येदे व्हडले अडचणेक हांव सांपडलो तरी पूण हांव सुदरोंक ना. सायबा, म्हजें जिवीत निठायेर घाल. लॉर्ड चेंज माय हार्ट, लॉर्ड चेंज माय लायफ. बदल सोम्या म्हजें काळीज, बदल सोम्या म्हजें जिवीत. तूं म्हज्या जिविताचो कुंभार, हांव माती सायबा. तुजे शक्तीन, तुजे पदवेन म्हज्या जिविताक नवो आकार दी. म्हज्या मनांत, म्हज्या काळजांत जें पातक आसा तें काडून उडय सायबा. बदल सोम्या म्हजें काळीज. हांव मानून घेता सायबा, तूं म्हजो मोग करताय म्हूण. तुज्या मोगा पासत म्हजें जिवीत बदलूंक आनी तुज्या मोगांत रावूंक आनी तुजो मोग दुसऱ्यांक दिवूंक सायबा, म्हाका तुज्या आत्म्यान भर. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आता आणि सदां सदांकाल. आमेन.